मुड्डोशेचे हुमण फ्राय आणि मोतयाळ्यांचे कटलेट करून दाखयता। 3 मुड्डोश्यो घेतल्या, ते उदक घालून फुगात दवरपाक जाय आणि मागीर त्यो उजरोवन घेता। उजरायल्या त्या मुड्डोश्यांक आतां मीठ लावन घेता। आतां तेजी मिरसांग काडटा। 1 कप सय, 18 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, 1 कांदो आनी आमटाण इल्ली। हे सगळें मिक्सरान घालूंक जाय। इल्लें उदक घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय। आतां ती तोपान घालता आनी मागीर इल्लें उदक घालून आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे दवरूंक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। 2 हरव्यो मिरसांग्यो उबे चिरून घालता। तेजी बोडकान 2 फोडी त्यो आतां हुमणान घालता। त्यो मिठाक लावन दवरलेली ती आतां 2-4 खेपो धुवन घेवपाक जाय। हुमणाक बरो खतखतो येयलो काय ना ती बोडकां आनी 2 फोडी ते हुमणान सोडपाक जाय। धा मिनटां शिजले म्हणटकूच जालें तें हुमण रेडी। आतां ते नुस्तें फोडी आनी शेपटी आसा ते फ्राय करता। ते मिठाक लावन दवरले ते 2-4 खेपो धुवन घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता आनी पाव चमचो हळद पावडर, अर्दो चमचो मिरची पावडर, आमटाणीचें उदक 1 चमचो। आतां ती सगळी मिरसांग नुस्त्याक लावन घेता। नुस्त्याच्या फोडींक तो आतां रवो लावन घेवपाक जाय। गॅसीर कायल दवरून तेल घालता। रवो लावन दवरलेले ते नुस्त्याचे कुडके घालपाक जाय आतां कायली। 5 मिनटां जाली। आतां दुसरे सायडीक परतून घेता। अशें ते दोनूय सायडींनी बरें चरचरीत भाजून घेवपाक जाय। कटलेट करता मोतयाळ्यांचे। मोतयाळी घेतल्या ती बारीक आसा तांकां मीठ लावन दवरता। मीठ लावन दवरलेली मोतयाळी आतां 2-4 खेपो धुवन घेता। लसणीच्यो पाकळ्यो 5 घेतल्या, मोठी आसा लसूण ती, आनी 1 इंच आलें आनी 3 मिरसांग्यो हे सगळें मिक्सरान घालून उदक घालिनासतना वांटून घेवंक जाय। चड बारीक वांटूंक जायना। धुवन दवरल्या त्या मोतयाळ्यांनी ते वांटला ते घालपाक जाय आनी 2 मोठे कांदे बारीक चिरून घालता। 4 चमचे बेसन आनी 2 चमचे तांदळाचें पीठ घालपाक जाय। पावूण कप सय घालता। चवी पुरतें मीठ, अर्दो चमचो हळद पावडर, अर्दो चमचो मिरची पावडर, अर्दो चमचो गरम मसालो, आमटाणीचें उदक 1 चमचो,
कोथिंबीर बारीक चिरून घालपाक जाय. आता ते सगळे हातीनूच मिक्स करून घेता. इल्ले इल्ले गुळे करून हातीरूच थापून घेता आनी मागीर ताका रवो लावन घेता. गॅशीर तवो दवरून तेल घालपाक जाय. तेल तापलें काय ना रवो लावन दवरलेले कटलेटीचेर तव्यार घालपाक जाय. तेल आतां वयल्यान मातशें सोडटा. आतां धांकणें लावन ते 5 मिनटां भाजून घेवंक जाय. 5 मिनटां जातकूच आतां दुसरे सायडीन परतून घेता. परत धांपण दवरून परत 5 मिनटां दुसरे सायडीन भाजून घेवंक जाय. अशें ते दोनूय सायडींनी भाजून घेवपाक जाय. जाली ती मुड्डोशेची थाली रेडी. तुमकां तर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.